काणकोण हेंचो ह्या वर्साचो गणेशोत्सव मनोवपा खातीर आनी तेजे बदलाक मंडळा तर्फे डोनेशन कुपनाचें उक्तावण करपा खातीर आमचे मदीं उपस्थित आसात काणकोण नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षा बाय सारा देसाय आनी गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आमचो काणकोणचो डेप्युटी कलेक्टर बाब प्रताप गांवकर तशेंच सगळ्यांनी नांव घेवचें ना सगळे लोक फॅमिलरायज आसा सगळी कावन्सील मंडळ टोटल लोक जे आमच्या उतराक आमच्या मंडळाच्या उतराक मान दिवन सगळ्यांनी व्हडादीक वेळ काडून हांगा हजर जाले तेन्ना तांकां सगळ्यांक हांव फ्रेंड वेलकम करता। आज हांव पयलींचो अखेर मंडळाचो अध्यक्ष वा प्रमोद ह्या वर्साचो चतुर्थीचो हें मनोवपा खातीर तेजी कमिटी आसा तेन्ना अध्यक्षा लागीं मागता की तेणी आमच्या चीफ गेस्टाक बाय सारा देसाय काणकोण नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षाक फुलांचो तुरो दिवन सगळ्यांनी ताळ्याचो उपकार दिता। तशेंच हांव प्रमोदा लागीं मागता की तेणी डेप्युटी कलेक्टर बाब प्रताप गांवकर तांकांय बी फुलां भेटोवची आनी हांव आमच्या मंडळाचे बाकी पदाधिकारी आसा तांकां सगळ्यांक मागता की तेणी जितले आमचे गेस्ट जे आमच्या उतराक मान दिवन हांगा हजर जाला तांकां सगळ्यांक फुलां भेटोवची। बाब शुभम गोबरपंत बाय अमिता पागी बाय निकू देसाय बाब लक्ष्मण पागी प्रत्येक नाव मातशें वेगळें जाता बाब सायमन रेगालो बाब बंदेश मडगांवकर बाब नार्सिको फर्नांडीस प्रशाल बाब रमाकांत नायक गांवकर आनी आमचे मित्र बाब धीरज गांवकर तुमी मित्र हांव खास करून उल्लेख कर जाल्यार हें दिसपा ना कारण रमाकांत नायक गांवकर आनी धीरज जरी नगरपालिकेचे आज मेंबर आसले तरी ते आमच्या मंडळाचे एक लायफ मेंबर आनी हे चवथ ते आमचे बरोबर सदांच आसतात। चड उलयना थोडें उलयता आयज ह्या सावडे मंडळाच्या लॉटरीचो उक्तावण करतना आमचे मदीं आसात आमचे काणकोणचे मुसलमान साराबाई तसो आमचे डेप्युटी कलेक्टर प्रताप अमित नितू साहेब बागोल मंदेश सगळे आमचे कावन्सिलर्स रामा सांगपाक इतलें बरें दिसता की आयज तेणें 47 म्हणला पूण म्हाका दिसता म्हजी उगड आसा तरी हांव 300 वर्स तरी हांव बराबर आसता सदांच आनी स्पेशल म्हाका सांगून दिसता जेन्ना हो मंडळ आहा तो जाण एकल्या काणकोणच्या जो गरजेवंताचे म्हणजे लक्ष दवरून तेंचे एक गरजेवंताक पावताय तशेंच काणकोणच्या लोकांक ताणें सगळे ऑर्केस्ट्रा जाता तियात्र जावं तो मागीर तुगेलो नाटक हे सगळें जाता पूण पयलेच फावटी जे चावडेर एक उमेदीक लागून एक तियात्र म्हूण जाता हे 2 वर्सांक चालू जाला परत ते काणकोणकार एकदम खुशाल आसात आनी खरें हें तुमकां रामाकूय बीन आनी मंडळाकूय बीन लोक काणकोण म्हाका जायत सांगता म्हण हांव खरें ते लोकांक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा एक उमेद आहा की आमच्या लोकांची आयज त्या तियात्रा मदीं ते मंडळ गणेशोत्सव जाता तेन्ना लोक उमेदीन येताय तशेंच मंडळान आयज पासून जायते हांव पर्सनल जाणट्याचेर उलयतां जायत्या इस्कॉलांक हेल्प केला जावं ती म्युन्सिपालिटी एरिया आहा तितल्या इस्कॉलांक जर तेणी हेल्प केला म्हणून हांव पर्सनली जाणा तशेंच गरजेवंतांच्या भुरग्यांक कोणाक शिकपाक वा जावं कोणाक खंय गरज लागता त्या सगळ्यांक खंय ना खंय आदार दिवन ते ताका लागून हांव खरेंच म्हणटा आयज 200 रुपया दवरले कांय वर्गांक सुबेजपा जाल्यार लोक काडटलो कित्याक हे वयल्यान बाजारां आसता तेन्ना लोकांक दिसता जे मंडळ कितें आयज 2 रुपया हें करता पळय हे पयशे कमोवपाक हे मंडळ न्हू म्हूण कित्याक हे लोकां पासून वावरता आनी आयज खरें हांव शाबासकी दिता कित्याक आयज हांवें पिकअप दिसतलें कित्याक हे जे मंडळ आहा तितूंत जायते आमचे भाव आहाय ते सगळे एक 2 भाड मारून एक आपलो संवसार करपाचे आनी तेजेर पासून लक्ष दवरून ते म्हायती दवरले ते खरें त्या मंडळाक हांव शाबासकी दिता चड उलयना इतलें सांगता की अशेंच तुमी 47 न्हू 100च्या वरती आमी जितें आहा म्हळ्यार आमकां सदांच हातभार तुमकां लागतलें आनी सदांच म्हजो आदार आसतलो इतलें सांगून हांव 2 मिनट सोंपयता देव बरें आमच्या मुखार उपस्थित आसल्या मानिस्तांक बी हांव येवकारता आमचे पयलीं ह्या देशाचेर ब्रिटिशांचें राज आसलें
आनीक ते आमचेर अन्याय अत्याचारान जुलूम करताले आनीक त्या टायमार आमगे स्वातंत्र्याची चळवळ आसली आनीक आमकां कितें दिसता स्वातंत्र्याच्या लढ्या बाबत एक जागृताय निर्माण करपा खातीर आनीक आमकां सगळीं लोकांक एकठांय येवपा खातीर म्हळ्यार समाजाच्या प्रत्येक घटकाक एकठांय येवपा खातीर आमचे लोकमान्य टिळकान हे सार्वजनीक गणेशोत्सव सुरू केलो आनी तशेंच त्याच विचाराक अनुसरून आमचे चावडे ह्या बाजारांतले जे मुख्य आमचे हे आहाय वेवसायीक आहाय त्या लोकांनी फुडाकार घेवन हिंगा 47 वर्सां पयलें हो सार्वजनीक गणेशोत्सव मनोवपा खातीर सगळ्यांनी उबी रावले त्या टायम 47 वर्सां म्हळ्यार काही लोक हयात आसतले थोडे नासतले पूण हांव पयले सुवातेर ज्या लोकांनी हो फुडाकार घेवन हे केलें सुरवात केली तेंचे खरेंच मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता तशेंच आयज हे मंडळ इतले भरपूर बरें काम करता कित्याक ते एक व्यापक स्वरूप आनी एक नवी दिशा दिवपा खातीर ह्या मंडळान काम केल्लें आसा कित्याक आमी फाटले कितले तेंप जाले पळयताय ते प्रत्येक स्टुडंटाक सन्मानीत करताय प्रत्येक गरीब लोकांक आदार करता खंयच्या आमी फाटीं पळयले पंढरपूरची पांयी वारी वयता आसतना तेंच्यांनी तांकां मदत केली मातशें खूब लोकांक ते आर्थीक सहाय करताय आनी सायमन बाबान सांगले त्या भाशेनी ते हे जे मंडळ चलयता आसतना ते हेका लागून करना की ते डोनेशन उरले की ते तेजेर कितें मौज मस्ती करतले त्या खातीर करना कित्याक तेजो जो उपयोग आहा ते बरे लोकांक सहाय करून करताय हांव चड उलयना कित्याक ह्या बाजारांतलो देव पळोवपा खातीर म्हाका दिसता कर्नाटक महाराष्ट्र आनी आख्खी कितले कडेचे गांवचे लोक मुद्दाम जावन ह्या चावडी वयले देव पळोवपाक येता कितलीं वर्सां हांव इतलें सांगता की ह्या मंडळान खूब 47 वर्सां म्हळ्यार खूब बरें काम केल्लें आसा आनी तेंची अशी सेवा लोकांक दिवपाची अशीच उरतली अशें आस्त बाळगिता आनी म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल देव बरें माझ्या उपस्थित असलेल्या सगळ्यांचे हांव स्वागत करता तशेंच उपस्थित असलेल्या सगळ्यांक नमस्कार चावडी गणेशोत्सव मंडळ जे कार्य करता तें सगळ्यांकूच खबर आसा तेंची कार्य हें अभिमानाक पात्र आसा जे ते करतात जे कार्य ते करतात ते खरेंच बरें कार्य करता आनी तशेंच कार्य ह्यान फुडें तेंचे कडल्यान घडत रावो अशें हांव श्री गणेशा कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक बरें आरोग्य दिवचें अशें मागता आनी अशेंच कार्य फुडें तुमचे कडेन चालू उरचें इतलेंच सांगून हांव की काणकोण ज्या आमचे हेतून देव लायता तेतून समज कितें मागल्यार देव तांकां दिता म्हण ते बेश्टेच जायना जे हेंचें कार्य आहा जे तेमी लोकां खातीर वावर करता जे खंयच्याच कामाक खंयच्या अडचणीक लोकांक हातभार लायतात त्या हेका लागूनच ते देव तांकां आशिर्वाद दिता आसतलो आनी कोणूच ह्या हेतून भागान येता जाल्यार तांकां देवाचो आशिर्वाद बरो मेळोन तेजी खंयचीय कामां आहा खंयची अडी अडचणी आहा त्यो तुगेल्यो मोकळी जाता हांव देवाडेन मागतां श्री मल्लिकार्जून देवाडेन मागतां की ह्या मंडळाचें सगळ्यांचें आयुश तेंगेले संवसार बरें फुलोवन जावचो कित्याक तुमी जो वावर करतात म्हाका दिसता काणकोणकर तुमी एक एग्जाम्पल सेट केल्लें आहा की खंयचो मंडळ जावं कसो उरतो कशें वावर करता कशें मुखार तुगेलो हें करता जाल्यार एक तुमी एग्जाम्पल असोच तुगेलो सेट करून मुखारले तुगेलो जावं ते आतां बाकीचे आतां खंय करता तांकांय तुजे वयल्यान एक एग्जाम्पल मेळों बरी मेळों आनी इतलेंच की तुमचे आतां कावन्सिलर्स आहा प्रत्येक कावन्सिलर्सान हेतून बी तुगेलो एक हातभार घालचो कावन्सिलर म्हणटा बाकीचे हिंगा एक आमदार आहा तितून लक्ष घालचें की हो प्रोग्राम आसा हो आसा तो तुगेलो वर्सान वर्स बरो जावचो कित्याक आमचो काणकोण म्हणटी म्युन्सिपालिटी जावं हेतून एक चावडी म्हणटा तो एक आमची सिटी म्हणटा गांवडोंगरी खोतीगांव सगळीं हाज्या आमी सिटी म्हणून घेता जाल्यार हिंगा पळयता आसतना एक सगळ्यांक बरें पळोवपा मेळचें आनी अरेंजमेंट जाता तो पार्किंग जावं सगळो तेजो बरो जावचो कित्याक हिंगा वच न्हय तर आमकां कारवार जावं बाकीचे कडल्यान काणकोण येता आसतना सगळ्यांक चावडेच बरी या म्हणटा बाकी कडल्यान चावडे वयल्यान स्टार्ट करून बाकी कडेन वयता जाल्यार पयलीं आमकां ह्या हितून तुगेलो बरी मेळची इतलें सांगून तुमकां कमिटीक अशेंच तुमी वावर करत रावा सगळ्यांचो प्रतिसाद आनी देव तुजे बरोबर आसतलोच देव बरोबर कावन्सिलर आता सांगता हाजेर की ऑलमोस्ट 47 इयर्स जाली आनी फक्त हे गोल्डन जुबली करपाक आनी फक्त 3 वर्सां उरलां आनी हांव ही म्हाज्या भुरगेपणा साकून हें पळयता आज हांव 50+ आसा 50+1 आमकां याद जाल्यार म्हाका दिसता 35-40 वर्सां जाली पळयता आनी हितून
रमा जावं, जितू जावं, प्रबोध जावं, आनी तुमी हांव तो दिपक देसाय म्हण ताका मातसो मिस करता. दिपक गांवकार, तुमी तेची केअर घेया. ताका तुमी स्पेशल आपयलो काय ना म्हाका खबर ना. सांगपाची गजाल म्हणल्यार प्रायज नंबर 3 हे ऑलरेडी सायबरान सांगला. ते प्रायज नंबर 3चेरच स्पीक्स एवरीथींग अबाउट ह्या मंडळाचे. म्हळ्यार हे लोक, हे मंडळ कशें केअर घेता सगळ्या समाजाक. सगळ्या समाज, हांव समाज अशें म्हणटा म्हळ्यार डिफरंट कॅटेगरीचे लोक हिंगा हे कशें वयर पावयला. म्हाका दिसता ही लॉटरी स्टार्ट जाला तेन्ना फक्त 5 रुपयान केन्ना तरी चालू आसली आनी प्रायज ही म्हाका दिसता सनिका अशी कितें तरी प्रायज जाली ती म्हाका याद आसा. देवादायन गणपतीच्या आशिर्वादान 2007 म्हाकाय प्रायज लागले आसा. आनीक तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन ऑलवेज इमेजीन खरेंच वालोर करपा सारकें. आनी तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन सगळी जनरल लोकांक आसा. म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट आसा की तुमचें हें कॉन्ट्रिब्युशन, तुमचें तें लिस्ट पळय आसा तुमी तो रेकॉर्ड पर्पज दवरचें पडटलें की आमी कोणाक हें केलां. आनी मागीर कांयच्या नांवां घेयना. तुमी अशा लोकांक पावले आहात जे व्हडले व्हडले इन्स्टिट्यूशनाक आसले, तांकां फायनान्शियल इश्यू आसलो आनी तुमी तो तांकां हेल्प केलो आसा. त्या लोकांचे मागीर तेमकां आज खंयच्या पोजिशनार पावल्यात डेफिनेटली तुमी तांकां आपोवचो. सिमिलरली म्हाका थोडेशे पयलींचे जाणटे लोक याद जाता. आमचो पुरुषोत्तम देसाय जावं, बाबदाद मोलदाद अशें करून आसा जे आमकां ह्या हितूंतल्यान आमकां सोडून गेला. तेमचे तुमी फंक्शना दिसाक खंय तरी सायडीन पोर्ट्रेट लावचे अशी म्हजी विनंती आसा. आनी इतलेंच सांगून हांव तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. थँक्यू. मंडळ चावडी आणि ॲक्च्युअली सगळ्या डोनेशन कुपानाच्या इनोग्रेशन सेरेमनी आमच्या मदीं उपस्थित आसा. आमचे काणकोणचे डेप्युटी कलेक्टर प्रताप नायक गांवकर, तशेंच आमची बाकीची सगळी कावन्सिलर्स हिंगा सगळे जमिल्ले मंडळाचे अध्यक्ष, सेक्रेटरी, ट्रेजरर, बाकीचे मेंबर, तशेंच तुमी सगळे जमिल्ले सगळ्या योगदान दिता. गेली 47 वर्सां गणेशोत्सव मंडळ तुमी बरे भशेन चलयता. 10 दिसांचो गणपती तुमी पुजता. वेगवेगळे महाप्रसाद, प्रत्येक दिसा महाप्रसाद तुमी लोकां पर्यंत हे करता. वेगवेगळे प्रोग्राम घडयता. हे खरी मोठी गजाल आसा. कित्याक एक गणेशोत्सव मंडळ चलोवप म्हळ्यार खुबशे कारभार लागता, खुबसो इन्वेस्टमेंट लागता, खुबशे युनिटी लागता. मेन म्हळ्यार सगळ्यांनी युनिटी, सगळ्यांनी मती एक उरल्यारच खंयचें मंडळ चलता. तेन्ना तुमी इतलीं वर्सां हें मंडळ बरे भशेन चलयलें, बरे भशेन एक स्टेजीचेर आनी इतले लोकांचो समावेश. आख्खी चावडी म्हळ्यार आख्खे काणकोण येयले. हे आख्ख्या काणकोणाक त्या लोकां खातीर तुमी इतले वेगवेगळे प्रोग्राम घडयता. आनी मेन म्हळ्यार हिंगा ह्या कमिटी भितर जेंकां चवथ आसा ते बी समावेशान, जेंकां चवथ ना ते बी सगळे ह्या हितून येता. आनी आपल्याली जी उमेद आहा चवथीची त्या ह्या हितून माध्यमांतल्यान तुमी बागयता. ह्या हितून नगरचे जावं, किल्ले जावं, पोंचुले जावं, चावडी जावं, हे सगळे वाठारांतले लोक समावेश आसा. म्हणून हें मंडळ बरें चलता दिसता म्हाका. कित्याक सगळे लोकांचो समावेश उरता, सगळे तरेच्या लोकांचो मातसो समावेश उरता. आनी एक उमेद म्हणून तुमी वेगवेगळे प्रोग्राम करता. आयज हे लॉटरीचे कुपन जे इनोग्रेशन जालें आहा आयज सगल्या कडेन मागता. हे फक्त तेंचे पुरत्याच ते फंक्शन करपाक पुरत्याच न्ही, बाकीचे जे कितें सोशल वर्क आसा ते बी घडोवन हाडटा. आनी ते करपाक तुमकां खुबसो हे लागता, फंड लागता. आनी खंयचो वेगवेगळे जे प्रोग्राम करता तुमी तांकां फंड लागता. त्या निमित्यान हे डोनेशनाची कुपन तुमी घातली आसा. तांकां सगळ्या काणकोणकारांक हिंगा येवची. आनी सवाय भितर आसा 200 रुपया एक सर्त. तेन्ना सगळ्यांनी फास्ट येवन ही सर्तीच्यो काडची आनीक तांकां एक हातभार लावचो, तांच्या सोशल वर्काक हातभार लावचो. हे सगळ्या कडेन मागता. आनी म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिल्ल्या भितर देव बरें करूं.